कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः शत्रुबुद्धिविनाशाय दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः आमची खावडा ही रिटेनिंग वॉला खातीर आमचे काणकोण मतदारसंघाचे आमदार रमेश तवडकर तसेच गोंय राज्याचे माननीय मंत्री हांगा आमचे मदीं उपस्थित आसात त्यांचे हांव स्वागत करता। तशेंच आमचे पैंगीण पंचायतीचे सरपंच सविता तवडकर हांचेंय स्वागत करता। आमचे गाळये वार्डाचे पंच डॉक्टर प्रशूर भंडारी हांचे स्वागत करता। तशेंच आमचे अर्दकोण वार्डाचे पंच महेश नायक हांचे स्वागत करता। आमचे भारतीय जनता मंडळाचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर हांचे स्वागत करता। तशेंच तुमी सगळीं हांगा आयिल्ली तुमचे सगळ्यांचे खावडकाराचे वतीन हांव स्वागत करता। ही आमचो जो हो रिटेनिंग जो वॉल आसा जो जवळ जवळ म्हाका दिसता 12 वर्सां जालीं आमी हो सिद्धू खबर आसा पेंडींग आसलो। सरांनी आमचें काम केल्लें आसा। चड सरा तुमकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी आमचें काम बेगीन जातलें अशें अपेक्षा करता। तशेंच आमचो हो जो रस्तो आसा तोय तुमी म्हणलें तशें तुमी मनार घेतल्या हो जातलो कित्याक आमकां पावस दीस आसता तेन्ना ऑलमोस्ट तें उदक सगळें भरता आनी लोकांक जे दिश्टिबुदकांत जे लोक येता ते सगळे गाडी घेवन येना थोडी टू व्हिलरान येता। खूब स्ट्रीट लायट जाली तें तुमी बरें केल्लें आसा कित्याक कंप्लीट जो पर्तगाळी तो आमकां खावड पर्यंत कंप्लीट स्ट्रायक वा कंप्लीट रातच्यान येवपाचें नासतालें इतलें काळोख आसतालो तें तुमी बरें केल्लें आसा। परत एक फावटी सगळ्यांचे तुमचें स्वागत करता आनीक आत्तां आमी बरोबर खावटा जें आमचें भगवती टेंपल आसा त्या भगवती टेंपलाच्या परिसरांत आसा आनी थंय सायडीन जी प्रोटेक्शन वॉल आसा ताजें प्रत्यक्ष काम WRDच्या खात्याच्या माध्यमांतल्यान सुरू करपा खातीर आमी सगळे आयिल्ले आसा। शूर आनी महेश भाऊ आसात थंय ह्या भागाचे आमचे एक ज्येश्ठ कार्यकर्ते बा पेडणेकर आसात बाकी सगळे विंदाबाई आसात आनी मंडळाचे अध्यक्ष बा प्रभाकर आसात। वास्तवीक आमी खावटा जो आसा जो आज ज्या परिसरांत आमी आसात भगवती मंदिराच्या परिसरांत हो एक असो एक गांव परिसर आसा न्ही म्हणजे ज्या गांवची म्हायती म्हणजे खूब व्हडली आसा आनी हें मंदीर तर म्हाका दिसता की दृश्टीचें उदक घालप म्हणजे एक श्रद्धा भाव आशिल्लें अशा प्रकारचें मंदीर आसा। त्यामुळे पेडणे पासून काणकोण पर्यंतचे लोक ह्या सतत बुधवार आनी आयतार अशा दिसाक येत असतात आणि त्यामुळे हो परिसर जो आसा न्ही तो ब्युटिफाय करप सुंदर करप जो आसा न्ही हांच्यो समस्या आसात त्यो सोडोवप जो आसा न्ही ती प्राधान्य आमकां दिवपाक जाय। त्याच प्रमाणे प्रोटेक्शन वॉल जे आसा सायडीच्या मंदिराच्या सायडीन ताजें काम प्रत्यक्ष आमी आज सुरू जाता। पूण हांगा प्रेमानंद बाबा हांगाच रावता त्यामुळे म्हाका दिसता आनी ही आमची पंचायत आसले कारणान त्या आमची ज्यो समस्या आसा जो मेन आसता तो रस्त्याचो विशय हांव रस्त्याच्या विशयाच न्हू आतां जी मेन जो ऑब्स्टेकल जो हाडटा तो जितलो पार्ट जो सोडले जायत न्ही बाकीचो तुज्या घराक पावत पर्यंत जो आसा न्ही तो रस्तो जर क्लियर आमकां एनओसी दिले आसा जाल्यार जायत न्ही आमी सदांचे फुडले एक म्हयनो 1.5 म्हयने ती प्रोसेस कंप्लीट करता आनी मे म्हयने मेरेन एटलिस्ट तो काम कंप्लीट करपाचो प्रयत्न करूया कितें कठीण कांयच ना आनी त्यामुळे म्हाका दिसता तेज्या पेक्षा आसा न्ही आमी सगळ्यांनीच हो परिसर जो आसा न्ही तो वेवस्थीत डेवलप जावपा खातीर हें मंदीर विकसीत जावपा खातीर मातशे सगळ्यांनी प्रयत्न आमी सगळ्यांनी करूं जाय। म्हणजे महाजनाक आमी सांगया केन्ना तरी कारण हे मंदिराची म्हायती चड आसल्या कारणान जे आसा न्ही हांगा परिसरांत लोक भरपूर येतात हांगा रावपाची किंवा बाकीची वेवस्थाय जाली आसत जर जायत न्ही लोक तितल्याच श्रद्धा भावनेंतल्यान लोक येतले आनी लोक हांगा जर येवपाक लागले की वर्दळ वाडली आसत जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता हांगचे एकंदर लोकांची रोजीरोटीचोय प्रश्न सुटू शकता। त्याच प्रमाणे विचार आमी करपाची गरज आसा। त्यामुळे प्रेमान बाबा तुवें लीड घेवची आनी प्रवीर आसा तुवें बाबा हांगची एकंदर ज्यो समस्या आसात की त्या संदर्भांतले सरकाराचे पूर्ण सहकार्य ह्या सगळ्या मंदिराक आनी बाकी सगळ्या परिसरात मेळटलें आनी ताचें तुमी करून घेवचें ही अपेक्षा व्यक्त करतना हांव दोन शब्द पळयता। आयज पयलें परशाम देवा नमस्कार आनी भगवती देवी नमस्कार। आयज आमचे मदीं आसा गोंय राज्याचे मंत्री श्री रमेश तवडकर सर त्याच बरोबर आमची पंचायतीचे सरपंच सविता तवडकर म्हाजो इश्ट पंच मेंबर महेश नायक
त्याच बरोबर आमचो प्रभाकर सिद्धू आणि आमची इंदाबाई त्याच बरोबर बाकीचे आणि आमचो गांवचो भाऊ म्हळ्यार प्रेमानंद पेडणेकर. आयज ही आमची हांगा गांवांत भगवती टेम्पला लागून एक रिटर्निंग वॉल आहा. खूब टायमाची आसलें पण आतां सराच्या आदारान ती बेगीन जाता. म्हणटकीर सराक पयलीं देव बरें कर म्हणटा आनी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगता मातशें बेगीन काम करून बरें काम करचें. आनी अशेंच आतां ते रस्त्याची सरान सांगलां तशें बेगीन त्या रस्त्याची खूब इम्पॉर्टंट हांगा. रस्त्यार लास्ट टायम सुद्दां वारेल तेन्ना पायप व्हळ आहा तो फुटून पायप फुटून गेले आनी तेजे नंतर सरपंचाच्या आदारान आनी आमी पंचायतीन ते करून पायप घातले आनी तेतूंत आमकां कॉन्ट्रॅक्टरान बीन खूब हेल्प केला. तशेंच ह्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन मागता कितें सरावंडींग आसा जाल्यार हांगा बीन मातशें लक्ष दिवचें आनी बेगीच्या बेगीन ही आमगे रिटर्निंग वॉल करची. इतलें सांगून सगळ्यांचे हांगा येयल्ले बद्दल हांव आभार मानता आनी देव बरें करूं.